कोलवा भायले लोक बेकायदो कोंब्याचे झूज केल्ल्यान अंधाधुंदी आनी बोवाळ चल्ला। अशा वावराक लागून झगडी जावपाक शकतात अशें लोकांचे मत आसा। ह्या बाबतीत खर कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। थळाव्यांनी कोलवा पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केल्या, पूण अजूनय कसलीच कारवाय जावंक ना। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमची गोंयकार जे घेर घालतात आनी ह्या घेर म्हणले जाल्यार पिशे आनी ही जी घेर आसात ही गोंया बरोबर भायर कर्नाटका, महाराष्ट्राक, केरळाक हांगा जातात आनी ह्या घेराचेर जी कसली घेर आसूं, बैलाची घेर आसूं या आनी कसली घेर आसूं हेजेर बंदी आसा। आनी ही बंदी फक्त महाराष्ट्रा कर्नाटकाक ना, त्यो गेम म्हण जाता आनी गोंयाक ह्या घेरांचेर सगळी बंदी आसा। आनी हेजेर जर फाटल्या दिसांतून पळयलें आसतलें कितलीशे घेरांनी घातले कडेन कितलेशे जे तेजी पळोवपाक गेल्ले लोक मेले कडेन सुद्दां आसात। आनी अशीच घेर जी आसात ती बैलांची न्ह आनी मनशाची घेर न्ह। आतां कोंब्याची घेर आतां कोंबे साले कडेन आसा आनी कोंब्याची घेर घालपाक जो दीस आसा वो दिवाळेच्या दिसाक हे घालतात आनी हे जे घालतात हे कोलवा हांगा घालतात आनी कोलवा हे सगळे ऑनलायन सगळ्यांक मेसेजी घालतात, व्हॉट्सअप ग्रुपाचेर घालतात आनी हेजेर लोक जे आसात हे सगळीशे लोक थंय येतात आनी हे घालपी म्हण ते आमगे गोंयकार न्हय, गोंयची भायले आनी तेणी येवन बरो हांगा जो कोंब्याचो घेर जी आसा ही बरी घातले कडेन आसा। 4 ते 5 ग्रुप जे आसात ह्या हितून वयले तितू भितर तेणी नांव अशी दवरल्यात की पॉलिटिशियना वयल्यान नांव दवरले कडेन आसात। एक काँग्रेस, बीजेपी, गोवा फॉरवर्ड, त्याच बरोबर आरजी, आप अशें करून हेंची नांव दवरले कडेन आसात। टीएमसी नांव दवरले कडेन। ह्या नांवाचेर ही जी घेर आसात ही आतां कोंब्याची हांगा जाले कडेन आसात। राज्यांत धिरयांचो प्रकार उणो जाला, पूण आतां कोंब्याचे झूज लायिल्ली दिश्टी पडटात। कोलवा अशीच घडणूक घडिल्ली दिश्टी पडली। थळाव्यांनी कागाळ करूनय हाचेर कांयच दखल घेतिल्ली दिश्टी पडली ना। आतां कितें जाता हो आमगेलो वाळो सेकंड वर्ड हांव रावता म्हणटा हिंगे एक इलिगल नाग जालो जाता आनी ते कोताय कोण सगळे झारखंडाचे टोटल झारखंडाचे 100-200 मायज लोक येता आनी ते थिंगा कॉक फायट घाताय। आतां कॉक फायट घायलें त्या कॉक फायटा लागून कितें जातलें तें देव जाण हाजे आमकां सद्या जालें ना, सद्या केस्तांव जाताय थिंगा चॅलेंज लायताय ते पयशांक गॅमलींग तें पयशांक गॅमलिंगान ते थिंगा घेर घाताय कॉक फायट घाताय आनी कितलेच कोंब कितें घेवन येताय। तेंगेले सकाळीं 11:30 12 म्हणल्यार कशें स्टार्ट जाता आनी एट लास्ट 6 o'clock त्या दोळा ते बंद कोताय, सनसेट जाता त्या दोळा आनी मॅस कोताय। म्हाका इतली भिरांत आहा एक दीस थिंगा मर्डर जायत म्हण एकमुखार ते तोपून मारीत म्हण कित्याक ते कोंब्यांक घेर घाताय त्या दोळा सगळे आपल्या हातयार घेवन येताय, कोण सुरी बी घेवन येताय त्यो हांवें चोयल्याय आनी त्यो रागा ओगोत तेंगे घाल जाल्यार पिलो ओगोत तेंचे पोटां आमी घायल जाल्यार एकल्याच्या आमगे वाड्यार नांव पिड्यार पयलीं सद्याक कोलये म्हण तूं नांव पिड्यार असले वाड्यार आमगे जात म्हण जातलें। म्हाका कोणाचो राग ना, हांव कोत्तें कोणाच्या रागान कोना कोणाची रिवेंज घेवपाक कोना, म्हाका कसलेंच प्रॉब्लेम ना कोणालेंच। फकत म्हाका प्रॉब्लेम नाक जालो कोणाकाय नाक जालो कोणाकाय हीच मुगे मेसेज। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।